इन्सिडेंट सांगता हांव सांगलेलो आसतलो पूण तेन्ना सबस्क्रायबर कमी आशिल्ले सो आतां परत सांगता कितें जालें तें. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो आयज वार खंयचो आसा घरा कडेन आसा आनी वार सुद्दां याद उरना म्हाका. आयज आसा फ्रायडे आनी भायर सरला हांव कितले दीस जाले आनी घरा कडेन बसोन वाज येयलो म्हाका. लास्ट खंय गेल्लें तें सुद्दां म्हाका याद ना, डॉक्टरा कडेन दिसता. सो फ्रेंडान जाल्यार ती कॉल केलो, मातशें काम आसा, अर्जंट काम आसा, तेका लागून म्हाका वयचें पडटा नाजाल्यार आयजूय वचपा नाशिल्लें, हांव घरा कडेन आसता आशिल्लें न्हिदोन सुशेगाद. सो फ्रेंडाचें काम आसा आनी म्हाका हांव जाय पडटलें, तेका लागून म्हाका वयचें पडटा. सवाय धा जालीं, ऑलरेडी सवाय धा जालीं आनी तें आजून पावत ना. 11:15 बीन जातलीं खंय, हांव भायर सरोन बसलां हांगा. सो जर काल कॉल केलो तेणें राती आनी अयांशाक हाडटलें काय विचारता म्हणल्यार अयांशाक स्कूल आसा आनी तेजें चेडूं आसा धाकटें, अयांशाच्यान 1 वर्सान ल्हान. सो तेका हाडटा म्हणटा, हांवें म्हणलें नाका हाडूं नाका, म्हाकाय बीन आय इन्फेक्शन जालां म्हटलें, बेश्टें म्हटलें नाका रिस्क, तेका घरा कडेन दवर आनी यो. सो आमी न्हू फकाणां करता, हांव तेजी फकाण, तें म्हाजी फकाण करता. आपलो जावंय करता मुगो म्हणटा अयांशा आनी हांव म्हणटा म्हाजी सून म्हणटा. तेजें धाकटें चेडूं आसा तेजें नांव आसा क्रिशा. सो आतां हांव मेळपाक वयता तेका, जर तेणें एलाव केलें जाल्यार तुमकां दाखयता फेस तेजो, आनी टायम मेळ्ळो जाल्यार मातशी टायम स्पेंड करतली आनी हांव फटाफट येतलें, मागीर रोखडोच टायम जातलो अयांशाक हाडपाचो. सो आजून बसलां, आजून टायम आसा न्हू, आतां म्हणल्यार कितें करतलें. अयांशाकूय बीन पायलो स्कुलान आनी दोळे पळया निवळ जाल्या पूण ब्लर दिसता, मातशें ब्लर दिसता. ड्रॉप्स चालू आसा, डॉक्टराक दाखोवन येयलें, ड्रॉप्स घालता मदीं मदीं, टायम मेळटा तसो दिसाक 4 फावटी. आनी जातलें, मातशें ब्लर दिसता सद्या तरी, जातलें नॉर्मल थोड्या दिसांनी. टायम लागतलो सांगला, एक 15 दीस लागतले सांगल्या नॉर्मल जावपाक. 3 hours later. झेंडू बाम काड बेगीन, वच लागता सामकें. सो गायज हांव फोंडा वचोन येयलें आनी व्हिडिओ कांय काडूना, म्हाका हांगाच टायम जालो, हांगाच म्हाका जाली 10:30 न्हू, 11:45 आनी तेणें कॉल केलो वाटेर आसतना. बेगीन फास्ट गेलें, कशें गेलें म्हाकाच खबर ना पूण. आनी ते चेडवाक घेवन येयल्लें मेन म्हटल्यार. सो म्हाका व्हिडिओ काडपाक आसूं म्हटलें, मागीर हांवें विचारून तेका आनी टायम जाता न्हू, म्हाका अयांशाक हाडपाचो आशिल्लो येतना. सो थंयच म्हाका जाली 11:45 आनी 15 मिनटां उरलेलीं. अशें तशें हांव फास्ट येयलें, एक आडसर वाटेर एक पिलें आनी डायरेक्ट गेलें स्कुलान अयांशाक हाडपाक. अयांशाक घेतलो आनी येयलें. आतां 12 जालीं, 12 जावन 5 मिनटां सारकीं. आनी दोळे मातशे निवळ जाता अशें, मातशी क्लियरिटी ना पूण विजन मातसो येयला, मातशें निवळ आसा. घामान पळया कितें जालें तें. सो ते चेडवाक घेवन येयल्लें आपल्या आनी तेकाय बीन टायम जातालो, तेका म्हापसा खंय तरी वचपा आशिल्लें हय. सो हांवें तेका फोर्स करूं ना. काल राती आमचें उलोवणें बीन जाल्लें खंय भायर या म्हणून, पूण ऑलरेडी तेका टायम जालो, म्हाकाय टायम जालो. सो लेट इट बी, नेक्स्ट टायम दाखयता तुमकां म्हाजे फ्रेंड. तुका जाय पडटा, कितें जाय पडटा तुका, कित्याक जाय पडटा, बोनून एक घेवन येता बरो स्कुलांतल्यान. आयज स्टार पडोना हातीर, स्टार दिवना टिचरीन, दिवना. अंडा काड, फक्त अंडा पळोवपा तुगेली आनी कांय ना. बंद कर, तोप लागत गरम खंय जाला, बॉयल जाता तें. राव रे, देव रे, सकयल जातलें, सांगता हांव केन्ना जातलें तें. सामकी भूक लागली, वॉटरमेलन खालें पळय, आयकूं येना जाल्यार पळय तेका. मजा आयज अयांशाक मसाला, मिरची पावडर आनी हें घालून अंडा करून दिलां, ऑमलेटूय करून दिल्या, शीत रोस. कितें जाय तुका, दोनी जाय आनी हांवें कितें खावपा, माती खावपाची. उलेले मरे, उलेले कितें उलो. The next day.
गुड मॉर्निंग. काल आणि व्हिडिओ शूट करू ना मागीर न्हिदली दनपारां आनी ह्या दिसांनी मन जायना म्हाजे व्हिडिओ काडपाचें. सो आतां सकाळची आयज शेनवार, आयज अयंशाकूय हॉलिडे आसा आनी आयज म्हटलें शेण काडटलें. शेण हाडून दवरलां, कितले दीस जातले 4-5 दीस. सो आतां म्हटलें शेण काडटलें. थंय फाटल्यान चुली कडेन आमचे थंय हें आसा न्हू, ते फाटले तेंपाक केन्ना काडलें तितलें आनी काडूच ना. सो आतां काडटा हांव शेण. तुमकां बीन दाखयता हांव शेण कशें काडटा तें, कितें कितें करता तें पळोवया.
गायज शेण काढून जालें मागीर दाखयता तुमकां कशें काडलां तें सगळें शूट करूं नाय कित्याक हें जाता शेणाचे हात आसता न्हू आनी अयांशी बीन आयकना कशें काडलां शेण फाटले दिसांनी हांगा मेळना हेले काडपा आतां जालें हांगा सगळी माती आशिल्ली सरसरीत आनी फुडल्यानूय बीन काडलां हें शेण तें मात दाखोवना कित्याक फास्ट काडले ते व्हिडियो ते सगळें एडजस्ट करपाचें हें तें नाका म्हटलें बेगीन काडलें फटाफट दोळो बीन सारको ना म्हाजो दिश्टी पडना न्हू हें पळय हांगा शेण काडलां हें बरें दिसता यांश शेण आवडटा शेण आवडटा का आवडटा सो माकड म्हणून अशें सोंतोवपा लायलें न्हू ह्या दिसांनी आयज परत येयले काल आनी 50 हें आशिल्लें माकड शॉर्ट व्हिडिओ घातला हांवें पळया मुद्दम इतले माकड न्हू आतां सुद्दां गडगड घालता वयर आतां एकदां पासय मारून येता धांवडयले म्हणटकीर मागीर ते परत येना वयर वयता मागीर उडी मारून तुमकां बीन दाखयता कशें उडी घालता ते आवाज करूं नाका गडगड घालता मोठा आवाज येता सामको हट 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 पळया हे पळया घरांनी सुद्दां पावले हट इतले बारीक बारीक पेटे पळय खवड येल ते जाव नाका हे पळय हांगा हे मुट्टे खावपा येता हांगा अजून जावत ना सारखे मुट्टे बिबेत आसा हे पळया हेका लागून येतात हांगा काळिंग लवर सगळ्या करून आखरे जमीन पुजची पडटा रे म्हाका एक जाग्यार बस आनी खा तुमकां एक इन्सिडेंट सांगता हांव सांगलेलो आसतलो पूण तेन्ना सबस्क्रायबर कमी आशिल्ले सो आतां परत सांगता कितें जालें तें सो हें जें भांड दिसता न्हू हितून हांवें पायप लायिल्लें उदक भरपा आनी आमी उदक तापयता हांगा आनी पायप चालू केलें आनी हांव भितर येयलें कित्याक लागून तरी कॉल येयलो काय कितें तरी आनी मिस्टर आशिल्लो घरा आनी अयेंश आशिल्लो आनी फोनार उलयता हांव विसरलें दार बंद आनी म्हाका यादूच ना जुप्प करून अशें एक पावटी जाता तेका लागून उदक तापोवपा सुद्दां दवरता पळय केन्ना केन्ना म्हाका याद उरना सो हांव थंयच रावता उदक तापोसर नाल्यार एकदां तकलेंतलें गेलें न्हू मागीर विसरता मनीस अशेंच आसता मनशाचें सो तशेंच हांव पायप चालू केलें आनी भितर येयलें आनी 1 वर उदक व्हांवता सारकें थंय हें जालें झरो व्हांवपा लागलो उदक व्हांवन हें येयलो दाग येयलो आनी अकस्मात म्हाका 12 सुमार कितें तरी 12 12:30 याद जाली हांवें पायप चालू केल्लें उदक नळ बंद करपाक याद ना फास्ट धांवत येयलें हांव गेलें पळयत जाल्यार सगळ्याक उदक आनी हुंदरांनी दिसता पोंदा हें करून दवरल्या बुराक करून दवरल्या आनी पांय घालतना पांय म्हाजो गेलो भितर कित्याक सगळें वलें जाल्लें न्हू आनी ते बुराक जे आसा ते मोव जाले आनी आतां म्हणलें कितें करतलें टेंशन सामकें आतां म्हणलें कितें तरी करतलें सगळें शेण बीन काडलेलें सगळें गेलें आनी वयल्यान थंय दाग येयला आनी मागीर जेवली बीन आमी आनी घरान कोण नाशिल्लें त्या दिसा आतां म्हणलें सगळीं येवचे पयलीं शेण खंयच्यान तरी सोदून हाडुया आनी काडुया सो हांव अयेंश आनी तो तिगांय आमी वता वयलीं भोंवता गाडी घेवन सगळ्याक पोवन येयलीं शेणूच मेळना खंय तरी मागीर सुकेशे 2 थापे मेळ्ळे आमी म्हणलें हितूनूच काम चलयता म्हणलें कशें तरी म्हणलें शेण काडटा आनी म्हणलें सारकें पॅक करून दवरता नाल्यार म्हणलें बेश्टें गिल्ट फील जाता अशी कांय म्हणपा नाशिल्ली ती म्हाका तापोवपाची नाशिल्ली कित्याक चुकोन सगळ्यां कडेन जातात पूण म्हाका तें हें ब्लेम घेवपाचो नाशिल्लो न्हू कित्याक हांव अशें म्हटल्यार परफेक्ट म्हणना पूण मागीर ती एक खंय तरी उरता हेणें अशें केल्लें सो तेका लागून न्हू हांवें बेगीन हे दोगूय न्हिदले आनी हांव शेण काडटा शेण काडलें 1 वर जालें आतां म्हणलें सुकल्यार पुरो वत इल्लें वयता न्हू मागीर दनपारचें आनी अशेंच फेब्रुवारीनूच आसतलें फेब्रुवारी मार्च ह्या टायमार आनी मागीर वाट पळयता हांव सुकतलें पूण कितें जालें चोराची जी चोरी करता न्हू ती केन्नाच लिपोन उरना खंय ती चोरी सांपडटात
जितले उदक व्हांवले न्हू 1 वर उदक व्हांवप म्हणल्यार पळया तितलो दाग येयलो थंय सारको आनी वलें जालें न्हू सो ते तितलोच जाग कुडको आसा न्हू तो वलो उरलो सुकोना आतां म्हणल्यार कितें करतलें आनी एक तकली लडयली चुट्टां आशिल्ली सुकलेली चुट्टां थंय उडयली उजो घातलो आनी मातशें भाजून काडलें म्हटल्यार सुकोनी म्हटलें आनी मागीर एकदाचें सुकलें म्हटल्यार आसूं कशें तरी जालें आनी मागीर सांजची येयली सगळीं आनी मागीर म्हाका विचारपाक हे असो दाग कसो येयला हांगा तो दाग वचपाचो वचोना तिका मागीर कळ्ळें उदक व्हांवून गेलें आसता म्हणून पूण तिका तितलें हें ना पूण दाग आशिल्लो बरोच व्हडलो खूब दीस तसोच दाग आशिल्लो तो आनी ती माती बीन म्हाका पॅक करची पडली माती सगळी पांय पडलो न्हू म्हाजो पोंदां आनी तो बुराक सगळो चेपलो आनी सगळें हें जालें चिकचीक जालें उदक भितर भरलेलें सो ती माती सगळी हांवें भरली शेण काडलें तरी तो दाग उरपाचो उरलोच सो आतां न्हू कितें करता केन्नाच हांव पायप बीन चालू केलें म्हणटकीर हांव थंयचे सायडीन सरना मागीर पयलीं म्हाका एक फावटी इंडक्शनाचेर तशेंच करी उदक तापोवपाक दवरतालें हांव उदक तापोवपाक दवरतालें आनी भायर वयतालें मातशें भितर रुमान वचून बसतालें आनी मागीर विसरतालें एक वर मागीर बॉयल जायत रावतालें हांगा उदक सो ते आतां 4-5 मिनटाची गजाल न्हू थंयच रावता हांव उदक तापोवपाक उदक तापलें म्हणटकीर मागीर बंद करता आनी मागीर वयता सो अशी एक फावटी जाता मिस्टेक ती आतां म्हाका याद जाली सो आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान बाय